माय यूट्यूब फॅमिली कशा आहे तुम्ही सोगली जेली हायली पिली निदोली उठोली कित कोताई अजून देखो निदो नाही उठाय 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 आऊ येला तुमचो मोगाचो मारियो। हाय गाइस कशा आहे सोगली जेली हायली पिली निदोली उठोली एतिसानी तुमचो येला सोने न्यूजाचे नोसे सारखे कोलकाता जालते भाषण आणि नाकरी साहेबा ओके त्यांनी सांगपाक गरज ना पूण अशें कोण हुंवें जाणटो 2021 हुंवें अशें कोण आनी एक इन्सिडंट जाल्लो कळ्ळें तुका एक डॉक्टर हुंय सो ते हॉस्टेलां रावताले आसतले सो तीन कितके हॉस्टेलांय हुंय ती ते हॉस्पिटला भायर म्हणजे आजी हे ना हॉस्पिटल आजी कार सो तेज भायर हुंय तीन हॉस्टेलां हांय कळ्ळें तुका चेड्यांक गेली सो तितलो एकलो हुंय अशें ट्रेनीचो ट्रेनी डॉक्टर तो कळ्ळें तुमकां सो तेणें सुसायड केलो खंय ओके सुसायड केलो खंय आनी फेना अशें करून तेणें गोड गेलो खंय कळ्ळें तुमकां आनी गोड गेलो म्हूण सोगलीं तेगे म्हणजे मायपाय येयलो खंय मायपाय आनी जाय जाणांनी चोयलो खंय तो गोड गेलो तो पूण तो गोड गेलो तो दिसनासलो खंय तो गोड गेलो म्हूण कळ्ळें तुमकां कोणें मारलें आसा म्हूण दिसता खंय ओके मर्डर आसा म्हूण कित्याक लागून फॅनांनी चोय तेज डिस्टन्स आसलो चोय हँग जावपाचें ती दोरी खंय सारकी ल्हान कळ्ळें तुका दोरी खंय सारकी ल्हान आसली आनी कोण गोड घेतो जाल्यार मातशें दोरी लांब आसूंक जाय न्हू सो ती लांब आसना खंय दोरी सो ती ल्हान आसली ती कितें म्हणटा ही दोरी लांब आसलो जाल्यार फॅनां बांदून तो मागीर गोड घेतालो पूण ही दोरी फॅनां बांदूंक जाय मागीर गोड्या घालूंक जाय तशें करून जायना म्हणजे जायना म्हणजे तें चलमूत ती तो मर्डर म्हूण कळना सो मायंड पायन खंय तेंगेलें कंप्लेन केलें तो सुसायड न्हू तो एक मर्डर म्हूण कळ्ळें तुमकां आतां 2001 आनी ते मुळे ते पुलिसां हँड ओवर दिले तो सुसायड न्हू म्हूण तो मर्डर म्हूण ओके सुसायड पुलिसान खंय जायती इन्क्वायरी केली अशें तशें केल्लें खंय आनी लास्टा रिपोर्टूय दिलो खंय ना तो सुसायड म्हूण पूण तेंगे मायंड पायन खंय होप सोडूं ना कळना तुमकां सो होप सोडूं ना ती खंय जायत कडेन गेलीं ती ती नर्स देखून खंय ती भोंवली कळना तुमकां अशें करून कित्याक तो सुसायड न्हू म्हूण आपूण चेडापणा सुसायड करपा ना खंय मागीर तें खंय कोण येयलें कळना तुमकां कोण सांगिल्लें कितें जालें तें म्हाका खबर ना पूण तें कोण येयलें खंय तिंगा आजी ते मॅडिकल कॉलेज आहा चोय तितू कार तितू खंय एक रॅकेट आहलें रॅकेट चलतालें कळना तुमकां सो ते खंय मारलो कळ तुका मर्डर केल्लो कित्याकू तेणें खंय तेंगे रॅकेट कितें आहलें एक खंय न्हू मुखार एक त्या हॉस्पिटलां तें कोण मातशें मुखार जायत मुखार खंय तेंगेले एक रॅड लायट आहा रॅड लायट म्हणजे कितें आज प्रोस्टिट्यूट बी आसता खंय तेश कोण खंय तेंगे रॅड लायट आहा कळना तुमकां सो थिंगसोन खंय ते हें घेवन येताले चोडांक वो चेड्यां बी घेवन येताले खंय आनी ते हॉस्पिटलां खंय व्हिडियो कोताले कळना पोर्नो व्हिडियो कोताले खंय पोर्नो व्हिडियो कोताले आनी शूट कोताले खंय आनी ते मागीर पयशे मेळटाले तेंकां ओके आनी ते मागीर अशें करून तेंगेलें पूण कितें आतां तेंगे रॅड लायट आहा चोय तेंगे कोण आहाय चोय तेंगे फेस हें कोण आहलें खंय दुसरो फेस लायताली खंय कळना एडिटींग करून सो फेस कितें कोण मॉडल आहलो एक्टरांक गेलो तेश कोण लावप खंय फेस कळना तुमकां आनी तेशें करून तें खंय चलतालें तेंगे बिजनस सो तें एका हे भुरग्याक कळ्ळें कळना तुका सुसायड म्हूण सांगिल्लो चोय हांवें तेणें केलें म्हूण त्या भुरग्याक कळ्ळें कळ्ळें तुका सो त्या भुरग्याक कळ्ळें आनी तेणें खंय तो ओगो आहलो को ओगो आहलो तो सांगनासलो पूण एक दीस कितें जालें खंय एक दीस हेमगे व्हिडियो काडलो कळना तुका व्हिडियो काडलो पूण हेगे फ्रेंड आहलो चोय तेणें सुसायड केलो ना तेगे एकलो फ्रेंड आहलो खंय तेगे फ्रेंडागे खंय हेमी तेम हें लायलो हे फोटो लायलो कळना तेगे फेस लायलो कळ्ळें तुका सो तेणें म्हणलें खंय चोय तुमी तेगे फेस लायलो तेका राग येयलो आसतलो हेणें सांगलें म्हूण तुमगे रॅकेट आपूण फोटो म्हूण सगळें सांगत म्हूण कळना तुका सो हे रिजना लागून खंय तेमी सगळ्यांनी मेण खंय ताका सोमतो हँग केलो कळना तुका सोमतें हँग केलो कळना सो आनी पूण खंय ती खंय न्हू पुलिसांक कारण खंय सी आय डी देखून दिलो खंय ती केस कळना तुका सो तेंगे ती मागीर सी आय डी देखून खंय ते डॉक्टर खंय सांगनासले सारके ते रिपोर्टां देखून सांगिल्ले खंय म्हणजे ते कॉर्डिनेट कोणाय म्हूण कळना तुका सो तो रिपोर्ट ते दिलो खंय म्हणजे ते सांगूंक सोदनाय कितें जालो तें बीन सो मागीर त्या रिजना लागून खंय तेणें तें रॅकेट तें सांगत म्हणून न्हू तेका लागून त्या भुरग्यांक माल खंय तेमी कळ्ळें तुका आतां चोय 2001 टील नाव
आंको केस ती ऑगस्टांक जालो हूँ आनी ही ऑगस्टांक जाल्या कळना आता ही आता डॉक्टरा माल ट्रेनी डॉक्टरा माला आनी कितको माल रे बाबा चल आसा लॉंग उप जाता सांगताय ते भाशे ते व्हिडियोचे कळना तुमकां ते कित म्हणटा हे रेप न्हू ते रेप गँग रेप म्हणटा हे कळना तुमकां सारके अशे करून आनी करप रे कळना तुका ते ऐकल्या तेमी तेंग सगळे कित जालें ते उलोवपा येना रे बाबा अशें करून ताका आतां हांव बेगीन मागोता जस्टीस मेळ्ळ्या पुरो म्हूण कळना तुमकां आतां कितुले जावन प्रोटेस्ट कोताय ओके आमगे गोंय देखून जायत जावन प्रोटेस्ट कोताय सो तेंगे आतां मायक पाय कित जालें आसतलें कितकोन आं इतुले भुरग्या ल्हान आसतना वाडयलें हां कित जालें आसतलें तुम चिताय आतां चिताय शी तुवें नाक रे बाबा सारकें आनी आमी पयर आनी इंडपेंडन्स आनी सेलेब्रेट केल्या कित्या म्हाका जाल्यार दिसलें कित्या सेलेब्रेट केलें काय म्हूण कळना तुमकां इंडपेंडन्स आनी मेळ्ळें ना कितको मेळ्ळें एके भाशेन मेळ्ळें ना अशें आं येसो आनी आनी तेच राती मागीर लास्टा तुमी खबर आहा न्हू आख्खें हॉस्पिटल फोडलें आख्खें फूल कळना तुका तो लोक कोण तो खबर ना आजून देखून कोण फोडलें कळ्ळें तुका पूण डॉक्टर म्हणटाय ते एक काली आनी एकलोय व्हिडियो चुल्लो तो म्हणटा आमगे सायडीन कोण न्हू ते फुडें ते अशें म्हूण तो म्हणटा कळना तुमकां मेन प्रोब्लेम खूंय ते पुलीसूय बेदी आहाय म्हणटाय गोवोरमेंटूय बेदी आहा म्हणटा आतां कोण गोवोरमेंट आहा तो थिंगाचो बेदी आहा म्हणटा कोण म्हाका तो हिंगा एकलो आहा हिंगा कोलकाता एकलो भुरगो आहा तो उलोवपाक सोदतालो हे व्हिडियो कळना तुका हांव सोदता तेका तो आजून मेळना म्हाका पूण आतां चोयता आतां मेळटा जाल्यार तो म्हाका सांगता आपूण तूं व्हिडियो काड जाल्यार खूंय शेफ तूं व्हिडियो काड जाल्यार खूंय आपूण तुगे व्हिडियो उलोवपा सोदिता कळना चोयता आतां मेळटा जाल्यार तो पूण अशें करून ना रे बाबा शी कळना तुका अशें करून प्रिंसिपलूय अशें करून इतुलो हें बेदी आहा जाल्यार आनी ओला आनी कितें ओके प्लीज बी सेफ ओके चोडां बायलो बी सेफ सगळें आली हांय आं अशें करून कोणाकाय बाबा प्लीज आनी बेगीनू मेळ्ळ्या पुरो जस्टीस ओके चल मागीर बरी घेवन ओके गॉड ब्लेस यू तुमकां सगळ्यांक मोग आसूं ओके चल बाय गेलो तेका हांव चोवपा पूण तो न्हिदोना आयज अर्ली ड्युटी आहलो मस्त तेका आसता हिंगासून हो कवर कोता व्हिडियो न्हिद दिया तेका चोयता मागीर नेक्स्ट टायम मेळटा जाल्यार व्हिडियो घालता तेगे हांव तो बट आपणाय सांगूंक वतालो म्हणजे तोय थिंगा बेंगोली हे हिंगाच कोलकाता कळना तुका आपणाय कितें तरी सांगूंक वतालो कळना तुका सो तोय सारको दूख दुकेस आहा सारको कित काय म्हणटा आमगे अशें करून जालो काय म्हणटा गांवां चयल्या तेका पोंगोन दिसता ओके चल मागीर बरें करून ओके चल गॉड ब्लेस यू तुमकां बाय